भरिल्ले बांगडे म्हणटा ते खूब कमी घरांत आमकां दिसूंक लागल्यात. प्रत्येक जाण आयज काल फ्रायड फीश म्हणटात, पूण भरिल्ले बांगडे म्हणटा ते लोकांनी गोंयांतल्या गोंया भायल्या भारता भायल्या सगळ्यांनी समजून घेवपाची गरज आसा. म्हणून हांवें विचारलें की ह्या विशयांतली तज्ञ बायल जी आसा, जी जवळ जवळ 30 वर्सां गोंयचें जेवण खाण हाजेर संशोधनच करता अशें ना, वाचताच अशें ना, तर ती प्रत्यक्ष घरान करून म्हाका दाखयता. आनी हांव सायंटिस्ट म्हणटकीच आनी हांव ह्या फिल्डांतलो एक एन्थ्रोपॉलॉजिस्ट म्हणटकीच म्हाका तें सगळें बारकायेन पळोवचें पडटा आनी ताका सांगचें पडटा हें बरें जालां, हें बरें जावंक ना, ही अशी पद्दत सुदारपाक जाय. आनी आमी ऑथेंटीक जी गोवन रेसिपीज आसता तातूंत कसलेच आमी भेसळ करूंक जायना, एडल्ट्रेट करूंक जायना आनी ती गोवन रेसिपी गोवन डीश म्हणून आमी लोकां मुखार व्हरूंक जायना. म्हणटकीच जेन्ना आज ही भरिल्ल्या बांगड्याची ताणें प्रिपरेशन किंवा जी आमच्या मुखार डीश आतां दिसता तुमकां ती हाडून दवरली, तेन्ना ताका म्हळें तुकाच विचारल्यार बरें की पयलीं खंयचोय बांगडो हाडलो आनी भरिल्ले बांगडे केले अशें जावंक शकना. म्हणटकीच पयलीं सदांच आमी सायंटिस्टूय विचार करतात की बांगडे कशे घेवपाचे, ते सुंदर आसा, बरे आसा, कवकवीत ताजे आसात आनी ताचो केन्ना केन्ना कल्ले काडून पळयतात ते गुलाबी असतात, ते बायलो दाखयतात तुका. आज सकाळीं माशेलांतल्यान एक बायल जी 20 वर्सां आतां हांगा आमच्या भागान नुस्तें घेवन विकता आनी ती इतली म्हणजे म्हाका म्हणूंक लागली की पळय तूं एक एक बांगडो तपास तूं. ती जाणटी बायल आशिल्ली, म्हाका कळ्ळें की ती म्हाका फटोवची ना. म्हणून हांव खूश जालो की तिका सगळी म्हायती आशिल्ली नुस्त्याची. म्हणून हांवें चड म्हायती घेतली, एक एक बांगडो हांवें पळयलो आनी तिचें खरेंच आशिल्लें की ती म्हणूंक लागली की हे खूब म्हारग बांगडे असले तरी बी आपणें ते तुमच्या सारक्याच लोकां खातीर घेतला जांकां एक गोंयचे बांगड्याचें करपाक जाता. म्हाका खूब बरें दिसलें आनी मागीर हांवें सांगलें मेलिंदाक. आनी म्हाका दिसता मेलिंदा तुवें जे बांगडे पळयले तेन्ना तुकाय कळ्ळें आसतलें आनी तुवें ठरयलें आसतलें की ह्या बांगड्याचे आतां भरिल्ले बांगडे करया. तर तूं आतां सवकासायेन हे भरिल्ले बांगडे आतां बांगडे घेवन आतां मागीर बांगड्याचे फुडें कितें करप, ते बोडूक कशें काडप, मागीर ताचें पोट कशें चिरप, तातूंत मसालो तयार करतलो जाल्यार मसाल्यान कितें कितें लागता आनी मसालो तो एक जीव कसो करपाचो आनी तें मिश्रण ताच्या पोटान वेवस्थीत भरून मागीर ते फुडें जी शिजोवपाची जी ताजी स्टेप आसा किंवा ताजी जी प्रक्रिया आसा ती सांगपाची लोकांक, म्हणजे सगळ्यांक समजतली. तरणाट्या भुरग्यांकूय आज जे दादले बायलो आसात घरान, नव्यो व्हंकलो, नवे जावंय जे जावपाचे आसात तांकांय कळपाक बरी, जाणट्याय बायलांक थोड्यांक तातूंतल्यान आनंद मेळटलो आनी जी एक्सपर्ट जी आसात तांकांय आयकून बरें दिसतलें. तर तूं सांग. बांगडे जे आसा ते बरे साफ करूंक जाय आनी तातलो भितरलो सगळो हें आसता पळय इंटेस्टायन्स बी कितें म्हणटात आमी ते सगळे काडपाच्यो आनी चीर दिवपाची मदें पोटार. आनी मागीर कितें करपाचो, एक मसालो तयार करपाचो. तातूंत कितें आसता, बारीक चिरिल्लो कांदो, बारीक चिरिल्ली मिरसांग आसता, हळद आसता आनी एक तरी भिंडाचें आगळ आसतलें किंवा चिंचेचो कोड. हें बरें सामकें मिस्तुराद करपाचें आनी तें तातूंत भितर भरपाचें. मागीर कितें करपाचें, रव्यान तें बरें लोळोवंक जाय हे बांगडे जे आसा ते आनी बरें चरचरीत खोबरेलान तळपाचें आनी बरें मातशें मंद उज्याचेर थोडो वेळ दवरूंक जाय आनी मागीर मातसो उजो वाडोवपाचो. हांव आतां वेवस्थीत हे हातान कोपो काडून खावंक शकता, पूण खूब फावटी विचार करता हांव की जर आमी बऱ्या पद्दतीन सगळे जिन्नस घेवन बरोबर जेवतले जाल्यार मागीर हे बांगडे कित्या बरोबर खावपाचे आनी बरे लागतले. आतां गोंयान हिंदू लोक जे आसात ते कशे खातात हे बांगडे, शीत किंवा हुमण, भरिल्ले बांगडे शीत आनी हुमणा बरोबर. आता कॅथलिक जे लोक असतात, आता मुस्लिम लोक जे असतात ताका मसाले का बांगडा म्हणतात. या बांगड्यांक मसाले का बांगडा म्हणतात. मुसलमान लोकूय खातात हे, गोंयचे मूळ मुसलमान. आणि जे कॅथलिक लोक असतात तांचे भितर दोन हे असतात, एक म्हणजे सादे तरेचे कॅथलिक लोक असतात आणि एक पुर्तुगेज उलोवपी आरिस्तोक्रात आमी म्हणतात पळय. आता हे जे कोण आरिस्तोक्रात कॅथलिक जे असतात ते हे बांगडे कशे खातात, ते कोर्स म्हणून आसा. तांचे जेवण जे असता ते थाली नसता, अशी आम्ही कशी थाली जेवतात तशी नसता. ते सदांच कोर्सीस वायज खातात. मीट कोर्स, फिश कोर्स, डिझर्ट असे 5 तरेचे कोर्स असतात. जेन्ना हे असता हे भरिल्ले बांगडे ते मेयोनीज घालतले मध्ये, असे इल्लेशे त्याचेर काटलेचेर, ताचे बरोबर इल्ले सॅलड आसतले आणि ताचे बरोबर ते फ्रेंच फ्रायज आसतले. असे करून काटो आणि चमचो घेऊन ते खातात. ओके, हे कोण आरिस्तोक्रात. बाकीचे साधे जे कोण कॅथलिक आसा ते बाकीचे हिंदू लोक कसे जेवतात किंवा मुस्लिम कसे गोंयचे जेवतात तसेच जेवतात. शीत, कडी किंवा हुमण करपाक हे शिजोवपाक साधारण आता कितलोसो वेळ लागता? तळपा खातीर फकत 5 मिनटां लागतात. बट सगळी आख्खी रेसिपी तुम्ही समजा म्हाका किंवा पाककृती कितलो वेळ लागता म्हणशात एक 30 मिनिट किंवा अर्द वर पुरो, ताचे वयर लागना. पुणे सगळे आता म्हणजे बऱ्यातले बरे जर असे भरिल्ले बांगडे करतले जाल्यार बांगड्याचो चॉयस बरो आसूंक जाय न्ही. खंयचे फ्रिजांतले प्रिजर्व केल्ले कॅन्ड बांगडे असले हातून जावचे ना. म्हणजे वचून प्रत्यक्ष माहिती घेऊनच ते बांगडे फडफडीत आसूंक जाय, ताजे बांगडे.
बरें जालें तुवें सांगून, कित्याक जाणा की लोकांक खुबदां रॉ मटेरियल म्हणजे आमी जे कितें जिन्नस करता तातूंतलें सिलेक्शन जे आसता, तातले वेगवेगळे जिन्नस जे वापरतात ते बऱ्या क्वॉलिटीचे आसूंक जाय. हजारांनी वर्सां गोंयांत निदान 4,000 वर्सां आतां गोंयांत शेती चालू आसा, बागायती चालू आसा, अन्नाचें उत्पादन चालू आहा. 20,000 वर्सां आतां नुस्तें लोक गोंयांतले मारतात आनी सगळे कडेन ते मारतात, सगळे कडेन पाकतात. काबीत, पागीर, रांपोणकार, मागकार सगळे लोक येयात, इतले तांचे कडेन नॉलेज आसा. तशेंच नॉलेज आज ते सगळे नुस्तें हाडून घरांत शिजोवपी गोंयकारां कडेनय आयिल्लें आसा. तें आज आमी तुमचे पर्यंत हांगा पावयल्लें आसा. ह्या वर्सा खूब पावस पडिल्ल्यान खूब ताल्ले, खूब इसवण, खूब बांगडे आज येवपाचे आसात ऑगस्टान, सप्टेंबरान. तयारी दवरात, त्या खातीर ही सगळी तयारी आमी केल्ली आसा. आमकां हे पयले रापणीचे बांगडे मेळ्ळे आनी ते बांगडे आमी रोखडेच तांकां न्याय दिवपा खातीर ह्या पद्दतीन भरिल्ले बांगडे, स्टफ्ड मॅक्रेल्स म्हणून आमी जे गोंयकार जेवपाक येतात तांच्या खातीर ही तुमच्या मुखार रेसिपी दवरिल्ली आसा.